आमच्या जशी रामनवमी दर वर्षाप्रमाणे 12 नोव्हेंबर रामाचा जन्म जाता त्याच्यानंतर फ्रांसीस एंथोनी जे प्रसिद्ध रेडिओ गायक आयज आमच्या गोंयांत फेमस आहा ते वर्सान वर्स हांगासर गीत रामायण सादर करता आनी ते पळोवपा खातीर आमचे वास्कोंतले गोंयभरांतले लोक तशेंच तेका आयकपा खातीर खूब गर्दी करता आनी ह्या गर्देक आमकां आमचे देवस्थानार ते मंडपाचो ल्हान म्हणटा थंय सुद्दां लोक आपले जीव सामोरून म्हणटा पळय तसो येवन हांगासर तेजो आनंद घेता आनी देवाचें दर्शन करता आनी हांव लोकांक ह्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक रामनवमीच्यो शुभेच्छा दिता। पयलीं सगळ्या गोंयकारांक व्हरूनच रामनवमीची परबी आयज खरीच रामनवमी म्हणजे आयज राम जन्मभुमीचेरूय पुजा चल्ली आसा एवढी भव्य ही आयज खरीच आमकां दुसऱ्या भाशेन रामनवमी आसा आनी सगळे लोक एकत्र जावन हे एक एक्चुअली आमच्या वॉर्डान एक 100 वर्सांचें देवूळ मेस्तावाड्या म्हणून सगळे गोंयकार सगळे वास्कोकार ह्या देवळां येता अशीच हांव सगळ्यां कडेन मागता सगळ्यांचें आरोग्य आनी आयुश्य बरें जावचें आनी सगळ्यांनी बरे भाशेन रावचें। 22 जानेवारीक जे वर्सान वर्स आमी राविल्ले म्हणजे आमचे आराध्य दैवत प्रभू श्रीराम हांचें मंदीर अयोध्याक जावचें म्हणून ते इतल्या वर्सांनी म्हणजे 500 वर्सांची वाट पळोवपा पडली त्या आमचें राम मंदीर जालें त्या खातीर खंय तरी सगळ्यांची भावना सगळ्यांची चेतना इतली उमेदी आसा की आज जेन्ना ही रामनवमी आमी सेलिब्रेट करता तेन्ना सगळ्यांच्या मनान एक वेगळोच जोश आसा त्या खातीर आमी सगळ्यांक आराध्य दैवत जाल्यार प्रभू श्रीराम मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभू श्रीराम हाका जावन आमी इतले सगळेच एक मोठ्या हातून आशेन आमी सगळेच पळयतात आमचो दैवत असो हे करतात आनी ह्या रामनवमीच्या दिसा हांव इतलेंच मागता की सगळ्यांनी म्हणजे प्रभू श्री रामान जशें आमी म्हणटात की सगळे कडेन राम राज्य येवचें म्हणून म्हणजे राम राज्य कितें हे सगळ्यांनी म्हणजे ताणें जशें आपलें राज्य चलयल्लें आपल्या भावा कडेन कसो रावलो आपल्या बापाय कडेन कशें हें आशिल्लें हे सगळें पळोवपाक गेलें जाल्यार तांचे ह्या रामनवमी दिसा आमी समज संकल्प केलो की सगळ्यांनी ताचो एक एक गुण तरी आमी घेवंक शकले ताका दिसता म्हाका दिसता ह्या देशांत पसून एक राम राज्य येतलें आनी एक बरें वातावरण